नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. 237व्या इंडियन रोड्स काँग्रेस मिड टर्म कावन्सील परिशदेचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. 9 ते 12 जुलय 2026 ह्या काळात ही परिशद पणजे जातली. गोंय नुस्तेमारी खातें कांय दिसांनी गोंयच्या नुस्तेकारांक एक कार्ड दितलें. गोंयच्या पारंपारीक नुस्तेकारांक गोंयच्या बाजारांत नुस्तें विकपा खातीर हें कार्ड आसप सक्तीचें आसतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आयज तंत्रज्ञानान जग जोडिल्लें आसा. संवसारांत जावपी घडामोडींची म्हायती एका बोटाचेर मेळप शक्य जालां आनी ताका लागून तंत्रज्ञानाच्या युगांत डिजिटल गिन्यान म्हत्वाचें आसा अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हळां. आनी कला अकादमी कोंकणी नाटक सर्तीचो भांगरा महोत्सवी सुवाळो फाल्यां सांजे 5 वरांचेर कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केला. आतां पुराय खबरो. 237व्या इंडियन रोड्स काँग्रेस IRC मिड टर्म कावन्सील परिशदेचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. 9 ते 12 जुलय 2026 ह्या काळात ही परिशद पणजे जातली. ह्या परिशदेंत राष्ट्रीय रस्त्यांची मुळावी बांदावळ, अभियांत्रिकी उदरगत आनी राज्य जोडणी उपक्रमांचेर चर्चा जातली. उक्तावण सुवाळ्याक केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग राज्यमंत्री अजय टामटा तशेंच गोंय भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयांतल्या मुखेल मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पा खातीर केंद्रा कडल्यान आधार मेळटलो अशें म्हळां. तातूंत जुवारी न्हंयेचेर प्रस्तावीत 1900 कोटी मोलाचो बोरी पुलाचो आस्पाव आसा. तशेंच रस्त्याची सुरक्षीतताय वाडोवपा खातीर आनी राज्यांतली राष्ट्रीय महामार्गाची मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर खांडेपार बोगदो, मडगांव बायपास आनी सांखळे बायपास ह्या प्रकल्पा खातीर केंद्रान सहकार्य करचें अशें तांणी मागलां. गोंय नुस्तेमारी खातें कांय दिसांनी गोंयच्या नुस्तेकारांक एक कार्ड दितलें. गोंयच्या पारंपारीक नुस्तेकारांक गोंयच्या बाजारांत नुस्तें विकपा खातीर हें कार्ड आसप सक्तीचें आसतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. कार्ड नाशिल्ल्या नुस्तेकारांक नुस्तें विकपाक मेळचें ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. फकत पारंपारीक गोंयच्या नुस्तेकारांकच पात्र थारायतले जाल्यार गोंया भायल्या नुस्तेकारांक कार्ड मेळचें ना अशें मुख्यमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. तशेंच कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत रावपी दाखलो आशिल्ल्या गोंयच्या नुस्तेकारांक हें कार्ड दितले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. आयज गोंय नुस्तेमारी संचालनालयान राष्ट्रीय नुस्तें पोसवण दीस 2026 मनयलो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री उलयताले. फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचे की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता. मागीर तो ताका म्युन्सिपालिटीचो सोपो आसूनी किंवा पंचायतीचो सोपो आसूनी जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. आनी हे कार्ड कोणाक दिवप जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी गोंयांत कुल्ल्यो पोसपाक केंद्र स्थापन करपा खातीर अर्थीक मजत येवजण आनी नुस्तें विक्रेत्यांक अर्थीक मजत येवजण लॉन्च केली. परवानो नूतनीकरणाचो बरोच तेंप प्रलंबीत आशिल्लो प्रस्न मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाला सुटावो जाला अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलें. आतां नुस्तेकारांक फकत एक फावट परवानो मेळोवचो पडटलो. फुडल्या परवान्याच्या नूतनीकरणा खातीर नव्या NOCची गरज ना अशी माहिती मंत्री हळर्णकार हांणी ह्या वेळार दिली. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आयज केपेंच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयांत संगणक विज्ञान प्रयोगशाळा, स्मार्ट बोर्ड्स आनी महाविद्यालया खातीर 2 बस गाडयांचें आमदार निलेश काब्राल हांच्या उपस्थितीत उक्तावण केलें. दक्षिण गोंय जिल्लो मिनरल फावंडेशनाच्या आर्थीक पालवान ह्यो सुविधा उपलब्ध केल्यात. अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार, सहाय्यक जिल्लोधिकारी मोहम्मद शौकत आझीम, उपजिल्लोधिकारी अमितेश शिरवयकर, गोंय मिनरल फावंडेशनाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉ सचिन तेंडुलकर आनी प्राचार्य डॉ प्रवीणा केरकर हांची ह्या वेळार हाजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें की संवसारांत डिजिटल मळार नेटान नवीन संशोधन आनी बदल जायत आसा. आयज तंत्रज्ञानान जग जोडिल्लें आसा. संवसारांत जावपी घडामोडींची म्हायती एका बोटाचेर मेळप शक्य जालां आनी ताका लागून तंत्रज्ञानाच्या युगांत डिजिटल गिन्यान म्हत्वाचें आसा. आयच्या दिसपट्टे जिणेंत डिजिटल वेव्हार
जाणा जावप आवश्यक जालां तशेंच शिक्षण आनी हेर उदरगतीच्या मळार डिजिटल तंत्रज्ञान म्हत्वाचें आसा अशेंय तांणी सांगलें. आमदार निलेश काब्राल हांणी शिक्षण हें उदरगतीची बुन्याद आशिल्ल्याचें सांगून विद्यार्थ्यांक आधुनीक शिक्षण साधन सुविधा उपलब्ध करपाक सरकार बांदील आसा अशें सांगलें. तांणी विद्यार्थ्यांक नवीन शिक्षणीक सुविधांचो बरो उपेग करपाचें आवाहन ह्या वेळार केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. मजूर पक्षाचे प्रतिनिधित्व करपी जुझे बिएदाद फर्नांडीस मे म्हयन्याच्या 7 तारखेक युनायटेड किंगडमाच्या एलबी क्रॉयडनाचे कावन्सिलर म्हूण वेंचून आयले. निवड प्रक्रियेंतल्यान 3 उमेदवारांची निवड जाली. तातूंतले ते एकलेच गोंयकार आशिल्ले. वेंचणुके आदीं उमेदवारांक प्रचार करचो पडटा, आपले मॅनिफेस्टो वांटचे पडटा. थळाव्या लोकांच्या प्रस्नांचेर चर्चा करून मागीर तांकां तांच्या एपांत लॉगीन करून आनी शक्य जाल्यार तांकां मजत करपाचो यत्न करता. ही प्रक्रिया 4 म्हयने चालू आसता. लोकांच्यो त्या उमेदवाराक कितलो तेंको आसा ताची मेजणी जाता. 7 राजकीय पक्षांचे प्रतिनिधित्व करपी वट्ट 18 उमेदवारांनी लढो दिलो. तातूंतलो ते एकलेच गोंयकार आशिल्ले. 18 उमेदवारांतल्यान तांकां सगळ्यांत चड मतां मेळ्ळी. मजूर पक्षांतल्यान वेगवेगळी राष्ट्रीयताय आशिल्ले 3 उमेदवार वेंचून आयले. आमचे ते लेबर पार्टी इलेक्ट जाला कावन्सिलर. ह्या पयलो सिलेक्शन प्रोसेस आसता. मीटिंग कावन्सिलर आसता, बाकीचे कॅन्डिडेट आसता 7-8 मेंबर आमकां इंटरव्यू करता, क्वेश्चन करता आनी सिलेक्शन करता. सो तांतले आतां मोदे आमी 3 सिलेक्ट जाल्ले. ते एक गोंयकार हांव आनी 2 जाण बॉर्न जीके आनी एक बॉर्न युकेंडा. हांव म्हज्या वॉर्डान कोणूच गोंयकार ना, हांव एकटोच. बाकी ते तुवें आयकलां गोंयकार येयल्या ते इंडियन हावसलो रेंट आनी फॅमिली एकटोच 20 मायल्स अवे आसा. कला अकादमी कोंकणी नाटक सर्तीचो भांगरा महोत्सवी सुवाळो फाल्यां सांजे 5 वरांचेर कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केला. ह्या खाशेल्या सुवाळ्यांत नामनेचे ज्येश्ठ नाटककार आनी साहित्यीक पुंडलीक नारायण नायक हांकां कोंकणी रंगभूमी आनी साहित्यांतल्या तांच्या मोलादीक योगदाना खातीर जिणे गौरव पुरस्कार दिवन भोवमानीत करतले. तेच बरोबर वेगवेगळ्या विभागांतल्या 30 हेर कलाकारांचोय भोवमान जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मानाचे सोयरे म्हूण कला आनी संस्कृती मंत्री डॉ रमेश तवडकर आनी कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर रावतले. सुवाळ्या आदीं दनपारां 3 वरांचेर ब्लॅक बॉक्स सभाघरांत समकालीन भारतीय रंगभूमी आनी कोंकणी नाटक ह्या विशयाचेर परिसंवाद जातलो, जाचें संचालन श्रीधर कामत बांबोळकार करतले. सुवाळ्याच्या निमणे कडेन कोंकणी नाट्य सर्तीचो इनामां वांटप सुवाळो जातलो. उपरांत पुंडलीक नायक हांणी बरयल्लें आनी प्राध्यापक दीपक आमोणकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें पिपळ पेटला हें कोंकणी नाटक सादर जातलें. नाट्य महोत्सव म्हळ्यार नाट्य स्पर्धा कोंकणी ताका 50 वर्सां कंप्लीट जातात आनी 50 वर्सां भितर अनेक नाटकां म्हणटा अशी कोंकणी भितर तयार जाल्ली आसात. फाल्यां म्हळ्यार 10 तारखेक आमी 50 वर्साचो कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. तातूंत भितर सगळ्या ह्या वर्साच्या नाटकाचे जे कोण कोण फर्स्ट आयला, सेकंड आयला ते बाबतींत सगळे जे आसात ते प्रायज डिस्ट्रिब्यूट जातले. मजगतीं कला अकादमीच्या नूतनीकरणा विशीं उलयतना कवळेकार हांणी सांगलें की तज्ञ समितीन निमाणो अहवाल सादर केल्या उपरांत 1 ऑगस्ट सावन कला अकादमीच्या मुखेल सभाघराच्या नूतनीकरणाचें काम सुरू जातलें. नूतनीकरणा वेळार फकत मुखेल सभाघर बंद उरतलें जाल्यार वर्ग, कार्यालयां, ब्लॅक बॉक्स पार्किंग सुविधा चालू उरतली अशें कवळेकार हांणी मुखार सांगलें. गोंय विद्यापीठान गोंय राज्य संशोधन फावंडेशन पुरस्कृत बायोडायवर्सिटी वुमन्स एजन्सी सोशल परसेप्शन अँड लायव्हलीहूड ऑप्शन्स इन रामसार सायट ऑफ गोवा ह्या विशयावेल्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपाक पुराय तात्पुरत्या एका प्रकल्प सहाय्यक पदाच्या सुवाते खातीर पात्र आनी इत्सूक उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. प्रकल्पाचो कार्यकाळ 3 वर्सांचो आसून उमेदवारा कडेन प्राणीशास्त्रांतली MSc पात्रताय आसपाक जाय.
म्हयन्याक 20,000 रुपया पगार आसतलो. मुलाखत 14 जुलय 2026 दिसा सकाळीं 10 वरांचेर प्राणीशास्त्र कचेरी, जीवशास्त्र आनी जीव तंत्रज्ञान विभाग, ब्लॉक ई, गोंय विद्यापीठ, ताळगांव पठार हांगा जातली. उमेदवारांनी आपल्या मूळ दाखल्या सयत आपलो अर्ज, CV आनी दाखल्यांच्यो प्रती वांगडा हाडपाक जाय. उमेदवारांनी मुखेल संशोधक डॉ. मिनल देसाय शिरोडकार वा सहसंशोधक प्रोफेसर प्रणब मुखोपाध्याय हांच्या कडेन संपर्क करचो अशें कळीत केलां. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 237व्या इंडियन रोड्स काँग्रेस मिड टर्म कावन्सील परिशदेचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. 9 ते 12 जुलय 2026 ह्या काळांत ही परिशद पणजे जातली. गोंय नुस्तेमारी खातें कांय दिसांनी गोंयच्या नुस्तेकारांक एक कार्ड दितले. गोंयच्या पारंपारीक नुस्तेकारांक गोंयच्या बाजारांत नुस्तें विकपा खातीर हें कार्ड आसप सक्तीचें आसतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आयज तंत्रज्ञानान जग जोडिल्लें आसा. संवसारांत जावपी घडामोडींची म्हायती एका बोटाचेर मेळप शक्य जालां आनी ताका लागून तंत्रज्ञानाच्या युगांत डिजिटल गिन्यान म्हत्वाचें आसा अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हळां. आनी कला अकादमी कोंकणी नाटक सर्तीचो भांगरा महोत्सव सुवाळो फाल्यां सांजे 5 वरांचेर कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.